आजच्या दिसा जे 25 जून आसा 1975 इन्सिडेंट जाल्लो जी लोकतंत्राचेर हत्ती जाल्ली पळय ते निशेध करपा खातीर हांगा आमी उपस्थित आहा आनी त्या पक्षान तेन्ना केल्लेली कुकर्माचे आयज ते फळां भोगता म्हणून लोक तांकां सत्तेच्यान पयस दवरता आनी आमचो भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष बऱ्या नेत्यांक घेवन देशाक फुडें व्हरपाचें काम करता आनी नागरिकाच्या भलायकी खातीर प्रत्येक जाणून गोष्टी ह्या देशान करीत हाडीत आसा आनी सगळ्या नागरिकांनी ह्या देशाक फुडें व्हरपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सारक्या व्यक्तीच्या वांगडा रावचे आनी भारतीय जनता पार्टी वांगडा रावचे हेच सगळ्यां कडेन मागणी आसा। तो आणीबाणीचो जो दिवस आशिल्लो तो जून 25, 1975 आनी त्या वेळाचेर सत्तेचो मस्तेन सत्तेचो माज अहंकार इतलो आशिल्लो त्या वेळाचेर जे इलेक्शन जे इंदिरा गांधी त्या वेळाचेर जिखिल्ली ताका कोर्टान अलाहाबाद कोर्टान जेन्ना निवाडो दिलो की त्या इलेक्शनाच्या हातूंतल्यान तिची सत्ता जी आसा तिचे रावपाचो अधिकार ना ताणें पांय उत्तर जावपाचें त्या वेळाचेर सत्तेचो गैरवापर करून आपल्या मंत्रिमंडळान कोणाकच विश्वासान घेनासतना कावन्सिल मिनिस्टरांक कोणाचेच कॅबिनेट मिनिस्टरांक कोणाक हें घेनासतना अचानक आणीबाणी लायली। सगळ्याचे लायटीचे कनेक्शन काढून उडोवप, पत्रकारांचेर दडपणां हाडप, कांय बरोवपाक दिवप ना, आवाज काडपाक दिवप ना आनी अनेक 1.5 लाख सुमार लोकांक नेत्यांक जे कोण आवाज उडयताले तांकां काडले आनी भितर उडयले आनी जाचे जवळ जवळ 22 म्हयने 21 म्हयने लोक जेली आशिल्ले। अनेक लोक त्या वेळाचेर मेले सुद्दां, म्हणजे 22 जाण मेले हाची नोंद आसा। त्याच बरोबर ह्या घटनेक लागून सबंद राजकीय हातूनच सगळें परिवर्तन जालें, कारण लोकां मदीं भंयाचो वातावरण, घटना बदलुपाचें हें सगळें जें कारस्थान आसा तें सगळें काँग्रेसीच्या काळांत जालां। इंदिरा गांधी ताजी सगळ्यांत ती मेन पर्सन, म्हणजे केंद्रबिंदू जर कोण आशिल्ले ती इंदिरा गांधी आशिल्ली आनी त्या आणीबाणीच्या विरोधान लोकांनी आवाज केलो। आमचे हांगा वास्को आर्लेकर आसतले, त्याच बरोबर अनेक कार्यकर्ते दत्ताबाब नायक त्या वटेच्यान म्हणजे हातून पराडकर असे अनेक कार्यकर्ते हांगा गोंयांत सुद्दां तांकांय जेलीन उडयल्ले। प्रेसाक हें नाशिल्लें, स्वातंत्र्य नाशिल्लें आनी मागीर जेन्ना मागीर ह्या सगळ्याचो आवाजाचो एक सगळें जालो तेन्ना मागीर इलेक्शन जालें फाटलें मागीर 1977 नंतर त्या वेळाचेर पूर्ण बहुमतान मोरारजी देसाईच्या सरकारान इंदिरा गांधीक नानपयत करून उडयल्ली आसा आनी म्हणून हो दिवस जो आसा आज 50वें वर्स याद करता, इतिहास लोकांक कळचो, येणाऱ्या पिळगेक कळचो म्हणून हो निशेधाचो कार्यक्रम। विरोधाक वचून तेन्नाची प्रायम मिनिस्टर तिणें हो एमर्जन्सी लायली आनी ताच्या लागून आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितलेशे लोकांचेर अटक जाली। प्रेस जेका आमी म्हणटा, प्रिंट मिडिया त्या टायमा वयली जेका आमी म्हणटा 5th पिलर ऑफ आमचे कॉन्स्टिट्यूशन जाल्यार तेन्ना तांकां सुद्दां कसलोच तेंच्यांनी अधिकार दिलेलो नासलो, तांकां सुद्दां सगळ्यांक बंधन हाडली आनी तेजे लागून जो एक वायट डिसिजन त्या टायमाच्या प्रायम मिनिस्टरान काँग्रेस सरकारान घेतलेलो तेजे म्हाका दिसता खुबशीं लोकांक दूख जालें, त्या टायमाचे लोकांक त्रास जालो आनी तेजे लागून म्हाका दिसता आयज आमी ऑलमोस्ट 50th इयराक पावलेले आसा 1975 ते आतां आनी तेजो उगडास करतना आयज आमी हो निशेध कार्यक्रम ऑर्गनायज केलेलो आसा आनी कालूच आमच्या गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी सांगलेले आसा की खरी जर कॉन्स्टिट्युशनाची कोणें हत्या केल्लेली आसा जाल्यार ती त्या टायमाचें सरकार, काँग्रेसीचें सरकार त्या टायमाचेर तेंच्यांनी ती खरी कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या केल्लेली आसा आनी जो भारतीय जनता पार्टीचो प्रधानमंत्री आसा श्री नरेंद्र मोदीजी हेजे विचार केन्नाच तशें नासले, फक्त ताका लोकांनी मिसइंटरप्रेट करून तेंच्यांनी इलेक्शनाक लागून फायदो जावचो म्हणून हो कॉन्स्टिट्युशन चेंज केलें। कॉन्स्टिट्युशन चेंज तशें ना, गेली 10 वर्सां जाल्यार आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदी केन्नाच तसली तेंच्यांनी कसलोच विचार सुद्दां नासलो आनी हे फुडें सर जो कॉन्स्टिट्युशन ताका आमी मान्य करता। सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जावं, हे भारतीय जनता पार्टीची पार्टी जावं, हे आमचो गव्हर्मेंट जावं, हो ते कायद्या प्रमाणे सदांच आमी वयतलो। हेज्या लागून म्हाका दिसता जी दिशाभूल हे काँग्रेसीन केल्लेली आसा, खरे त्रास कोणें केले जाल्यार ते काँग्रेसीन केलेले आसा, ही एमर्जन्सी ना।